भाग्यवान पुरुषाचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. इजाया प्रवाद पुस्तकान 24:54 वडी 10 आमकां म्हणटा 80-90 दिसाची बासोणी जावन आसा. 90 days अशी बासोणी. हर एका दिसा देव आमकां एक एक बासोणी दिवन आमकां घटाय दिता, बळ दिता, करपा दिता. आज उतार म्हणटा आमकां पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. हांगा म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत, पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, दोलो हालोवंक लागतीत पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, केदींच सांडचो ना. हे शनिवाराच्या दिसा वर्ती बासुणी देव आमकां आज दिवंक आशिल्लो आसा की म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. आज येदे वर्ती बासुणी ती दिवन ताच्या मोगान तो आमकां आरोवन दवरता आसा. त्या खातीर त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक ताणें बसयल्ले तो आमच्या जिवितांत तो पूर्ण करता. हांगा म्हणटा की पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. परत म्हणटा म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. आनी अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर, तुजी दया करता तो सर्वेस्पर, म्हजी आनी तुमची दया करता तो सर्वेस्पर. अशें म्हणटा की म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. म्हजो शांतीचो करार कित्याक हांव तुका शांती समाधान दिवंक आज तुज्या मदें हजर आसा. तर ही बासोणी दिल्ल्या देवाच्या मोगान सांपडचें आमी कितलें बरें. त्या खातीर देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. हे वर्ती बासुणी सकाळीच्या वेळार तुवें आमकां फावो केलाय. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना म्हळाय. बापा त्या तुज्या मोगा खातीर, त्या तुज्या बासोण्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता. बापा हो दीस तुवें आमकां दिवन, ही बासोणी तुवें आमकां दिवन आमच्या आत्मिकांक तुवें घट केल्ल्या खातीर तुका आमी होगोळ सितांव, दिन वाचतांव,
वाकणटाव वंदिता बापा कित्याक तूं व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसाय. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक तरान आपुरबायची बासोणी आज देव आमकां दिवंक आशेता की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. ब्रेस्तारा हांव कावन्सिलिंग बसता वेळार एक भुरगे आयिल्ले. भुरगे म्हणूंक लागले की हांव 2 फावटी सुसायड करूंक ट्राय केले. व्हडले कॉलेजीचे स्टुडंट न्ही, एक सिंपल सादे भुरगे, आनी ते 2 फावटी हांव सुसायड करचें म्हूण ट्राय केले. 2 फावटी सुसायड करचें म्हूण ट्राय केल्यार म्हज्यान जावंक ना. म्हाका कोणी एक आडोवन आसा, कोणी एक आडोवन आसा. कित्याक म्हण कळीत ना. हांवें विचारलें कित्याक सुसायड करचें म्हूण चिंतून आसाय. ते म्हणूंक लागले म्हाका कळीत ना, म्हजो मोग करतले म्हणली कोणूच ना, म्हजो देवी म्हजो मोग करना. 10th जाल्ले भुरगे म्हणूंक लागले की म्हजो देवी म्हजो मोग करना. हांवें सर कशें सांगते म्हाका कळीत ना. एकदम लोनली फील जाता, एकसुरपण बघून आसा, कितेंय करचें म्हाका इरिटेशन जाता आसा. आनी घडये घडये चिन्ह आसा की येते आसा की कित्याक तूं जियेते, कित्याक तूं जियेते, कित्याक तूं जियेते, वचून जीव काणगे, वचून जीव काणगे, वचून जीव काणगे. आनी 2 फावटी हे ताळो आयकून हे चिंताप आयकून चिंताप जिरोवन हांवें सुसायड करूंक ट्राय केलें. जाल्यार 2 फावटी म्हज्यान जावना. कित्याक म्हळ्यार म्हजी मम्मी कंटिन्यू तुमच्या मागण्या आयकून आसा. तुमच्या मागण्यांत रात्र दीस आज संवसारांतूय म्हज्या खातीर सगळ्या खातीर मागून आसा. बिकॉज ऑफ म्हज्या मम्मीच्या मागण्यान देवान म्हाका राखला जावं फ्रो. ताका हांवें सांगलें पुता भिया नाका, पळय देवसार फटकी रो. देवसार म्हणटा तुजें लायफ ना, एंड जालें. तुजें लायफ ना, तुजें मोग करतले कोणी ना, तुजी म्हणली कोणी ना, तुज्या आदाराक कोणी ना, तुका फ्रेंड्स म्हणली ना. जावं फुरो तुजे फ्रेंड्स चीट करता नाका जाल्ले देवसार तुज्या मायंडान घाल. आज ताच्या रासान तुका घेवंक आशेवन आसा. बट देव विस्वासी आयसाया 49:16 म्हणटा की नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर कांतयलां. तर देवाच्या हाताचेर तुजें नांव आसा जाल्यार तो देव तुजो कितलो मोग करिना गी. रात आनी दीस तो देव तुजो मोग करते आसा. सडनली सवाल घाली लागले, जर देव मोग करता जाल्यार ब्रदर कित्याक म्हजी जिवितां ही चिन्ह येतात, कित्याक हांव 2 फावटी सुसायड करूंक वयता आसा. कित्याक म्हणल्यार तूं तुज्या सोम्या लागीं नाय. तुज्या सोम्याक एक फावटी उलोव माग, तो तुज्या लागीं येतलो, तुका वेगेन घेतलो, तुका पोटलून धरतलो, तुज्या दोळ्यान ते तुका पुसून काडटलो. मात्र न्ही तुका कम्फर्ट करतलो. म्हळ्यार तुका अशें भोगतालें की कोणीय म्हाका आरोन दवरला. कित्याक म्हळ्यार हांगा उतार म्हणटा की पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो विस्वासी मोग देव विस्वासी केदाळारूय हांवें म्हणचें. कित्याक म्हळ्यार म्हजो अनुभव देव विस्वासी कोणी तुका सकयल घालूंक पळोवं दी, कोणी तुका लोटून घालूं दी, आडपाय दिवं दी, जावं फुरो तुजी सलवणी राखून रावूं दी, बट तूं सलवोसो नाय. आयसाया 54:17 म्हणटा की आमकां पळया तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जायनात. कित्याक म्हणल्यार रोमन चॅप्टर 8:31 म्हणटा की आमकां देव तुज्या पक्षाक आसा, तो तुज्या लागीं आसा, तो तुका सांगात दिते आसा, ताणें तुका आरोन दवरला. त्या खातीर खंयची सकल तुजें जैत करूंक जायना, खंयची पदवी तुज्या जिवितांत काम करूंक जायना. ही बासोणी आज आमच्या जिवितांत देव हर एक दिसाक खरी करते आसा. आमी चिंतना प्रकार जियेते आसा. आमची चिन्ह म्हणटा आज ताचेर कोर्टान केस घाल आमी घालते आसा. आमची चिन्ह म्हणटा की एकच इतलो वांटो तुका मेळोंक जाय, तूं सोडी नाका. आमची चिन्ह म्हणटा आमी क्विकली फायट करते आसा. शांत रावया, सोंसणीकायेन जियोवया, खंडीत जावन आमच्या सोंसणीकायेक इनाम म्हणलें आसा. जर आमी खालतेपणान जियेता, सोंसून व्हरता, ह्या दोनांक इनाम म्हणलें आमकां बरेपण उदरगतेपण दितलो देव आमच्या सांगाता आसता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू पळया परतून म्हणटा हांव एक घडी जोसेफाचें जिवीत बऱ्या रितीन वाचा. जोसेफाचें जिवीत बऱ्या रितीन वाचतें वयस जालां. जोसेफान कोणाचेर एकल्याचेर कंप्लेंट करूं ना. आमच्या दिसपट्टे जिवितांत जियेचें जाल्यार बऱ्या रितीन जोसेफाचें एक घडी जिवीत वाचया. ताच्या भावांनी बांयत लोटून घाला रे, तो शांत जालो. ताका इजिप्टा विकला रे, थंय तो कांयच म्हणूं ना.
हर एक त्या जिविताच्या पैणाचेर दुखा वयर दुख, कष्टा वयर कष्ट, अनवारा वयर अनवारा आयली. जैलान तो पडलो जाल्यारय एकलाकी ताणें शिरापुना, एकल्याच्या विशयांती ताणें दुरा सांगूंक ना. हे सगळें पळयलो देव त्या जैलान तावन व्हरता रायच्या घरा, रायच्या घरा तावन ताका करता प्रत्येक थरान म्हज्या मोगाचे न्हू इजिप्टाचो कारभारी. खंय आसलो जोसेफ, खंय वचून पावलो. आमकां जण एकल्यांक तसो देव आज ऊंच उबारतलो, तसो देव आमकां वाट दाखयतलो. आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळा, दूख आयिल्ल्या वेळा, इरार आयिल्ल्या वेळा, अस्कत आयिल्ल्या वेळा, असमाधान आयिल्ल्या वेळा, कोणें आमकां सकयल घाल्ल्या वेळा, कोणें आमचें नांव पाड केल्या वेळा, आमकां फुरफुरल्या वेळा, आमची गजल उलयल्या वेळा, खबरो उलयल्या वेळा, आमचें नांव पाड केल्या वेळा आमी सुम्या तुका कळीत आसा. सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान त्या व्यक्तीक तूं भर, त्या व्यक्तीक तूं भर. कितली भाव भयणी म्हज्या मगचे ह्या मागण्या आज आमी आयकोन आसाव जाल्यारय आमी बगसूंक तयार ना. हे मागण्या आमी आयकोन आसाव. आज माय सुना मदेच आज माय घट जावन रावला जावं सुने भोगसूंक जायना. कित्याक आज देवाचे उतार आमचे भितर रिगता गे, देवाचे उतार आमच्या काळजा भितर काम करता गे, देवाचे उतार आमचे जिवीत परिवर्तन करूंक आमी अवकाश करून दिता गे ना. आमकां मागणे बरें लागता, 5.5 वरांच्या हर एक भासूड बरी लागता, बरी लागता म्हणून आमी तेच म्हणून आमच्या कानाक मात्र आमी दादोशी करना सावंगी, आमच्या आत्म्याक आमी दादोशी केल्या गे, आमच्या आत्म्या विशीं चिंतल्या गे. आज एक घडी आमी नियाळ करया. म्हज्या मोगाच्या सकाळीच्या ह्या मागण्यान म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी नियाळ करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमकांच आमी परिवर्तन करूंक जाय, आमकांच आमी बदलूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार विस्वासी देव तुज्या आदारा पावतलो. घडये भितर परत ह्या कश्टांत हांव तुका उंच उबारतलो, तुवें हर एक समस्येंत हांव तो सोडयतलो. पयलें परिवर्तन, पयलें आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक जाय. नाजाल्यार आमी सेम आसतले. 2 वर्सां तर मागणें पळोवनी आजुनी कितली बाबडी आमी सेम आसा. 2.5 वर्सां तर मागणें पळोवनी कितली बाबडी आमी सेम आसा. मागणें मात्र आमकां बरें लागता कानाक. काळजाक कितें आसा, काळजा भितर कितें रिगता गी, काळीज परिवर्तन जाता गी. आज आमची बदलावण जाता आसा गी ना गी. 4 बूक बायबलाचे वर्ड्स बरोवन दवरला तक्षण जायना. बरयजे आमच्या काळजा भितर, बरयजे आमच्या मोतींत देवाचे उतार बुकान बरया. तें इम्पॉर्टंट आमच्या काळजांत देवाचे उतार बरयचे. एकच म्हज्या मोगाचेर आमी एकच फावटी सांज जावंक जायना जाल्यारय ल्हानशा करण्यांनी आमी सांतीपण पांगरूंकूच जाय. आनी तो देव आमकां जण एकलें की आशिर्वादीत करूं दी, बेसवानी बरोवन दी, कृपेन बरोवन दी. ह्या गायनान भाग घेवया, त्या देवाक अर्घा दिवया. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू
म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका हांव कुयेरतालो म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो पूत गांवांत 11th स्टँडर्डांत शिकते आसलो, पूण तो मोबायलांत चड एडिक्ट जावन आसलो. कितलें सांगल्यार वास म्हणल्यार आयकनातलो. राती लेट करून न्हिदतलो. सकाळी तो कॉलेजीक वचूंक लेट करतलो आनी एके फावटी उठत नासलो. तशेंच ताची 11th स्टँडर्डांत शिकते आसतना 2 सब्जेक्टांत फेल जालो. त्या जाल्यार आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें, ते आमी हांव रिपीट करनासलो. तशें म्हजी बायलगी गांवांत ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसली. परत्यान म्हज्या पुताक 11th स्टँडर्डांत 2 सब्जेक्ट ताणें री एग्जाम दिली. त्या री एग्जामांत बरे मार्क्स घेवन पास जालो. इतलो व्हड आजाप केला. धन्या जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्घा दितां आनी दिन वाचता, उपकार मागता. तशेंच ही म्हजी साक्ष दिवंक घडाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावता. तशेंच आमच्या पासून मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise the Lord. I am from Kuwait. I had one eat boil in my left hand on first week of April. Then I sent the petition. During 3 o'clock prayer, I prayed during the sacrament and I prayed with the God. After the prayer, I feel something coming out from the boil. Boil was open and pus was coming out, and I was repeating the word of God. After 5 days, pain was reduced and pus fully came out and boil was completely healed. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Brother Prakash and team. And my second petition was, I prayed for my 3 years old child and she used to get sick every month and she having severe cough also. Then I sent the petition and I was repeating the word of God. Now her cough was reduced and she is better. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Brother Prakash and team. Thank you. 5 पासून जाणेकले उसार्या हांगा शिकून टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो, सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांचो जैताचो मोकोर दिता. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. मॉर्निंग ब्रदर, हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेता.
तो बरो रीतीने 12th स्टँडर्डान बरो मार्क्स घेऊन पास झालो. तो शिकोंकूच शिकनातले मोबायलाचे एडिक्ट जावन आसलो आणि आमी तुमचे मागणे ऐकून असले सदांकाल आणि या जेजून जायते वरती कामां केलात आमच्या आणि म्हज्या कुटुंबांतय. आणि म्हजो पूत बरो मार्क्स घेवन पास जाला 12th स्टँडर्डांत. ताका हांव देवाक सर्गीच्या बापाक जेजू आणि पवित्र आत्म्या अर्घ दिता. जेजू अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीजस, थँक्यू होली स्पिरीट. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष दिवंक अपेक्षिता. सुमार तेंपासान म्हजे दोळे कुर्जुताले. हांव एलर्जी म्हूण सदां दोळ्यांचे ड्रॉप्स घालनासलीं, पूण दोळे कुर्जूंचे उणें जायनासले. देखून हांवें दनपारच्या 3 वरांच्या मागण्यार हांवें सक्रामेंताक आपडलें आनी म्हजीं बोटां हांवें म्हज्या दोळ्यांक दवरलीं आनी म्हळें, बापा म्हज्या दोळ्यांची कुरज गूण कर म्हूण. ताचे उपरांत म्हजे दोळे कुरजूंचे रावले. आतां सुमार 20 दीस जाले. इतले व्हडलें जप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. अर्गां जेजू, वगळाप जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया, हात आमचे उक्ते दवरया. बापा, तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळार. बापा, आयचे कितके बाबडे एक्सिडेंटान कश्टां ते आसात, किमो घेवंक आसा, दुकान आसा, रडणेन आसात, बेजारान आसा, आतां गेल्लें काम पावना. आज तुजो देस खंती बरीत दुखेस्त सांफरो जेजू क्रिस्ताचे भरोसो दवर. मगाळा बापा, आज तुज्या भुरग्यांची काकूत कर, तुज्या भुरग्यांचे दया दाखय, तुज्या भुरग्यांचे उणेपण पयस कर, तुज्या भुरग्यांचे सगळे समस्या परिहार कर. बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज हांवें मागता. आमच्यानी कितल्या लोकांनी माग म्हणला, ह्या सकाळी कोणाक मागण्याची गरज आसा, आज जण एकल्या मागणे फावो जावं दी. तांकां सुटसुटीत कर, उर्बेवंत कर, तुज्या दैवीक शक्तीन भर बापा. निवार वायटांतल्यान, विघ्नांतल्यान, अनवरांतल्यान म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू, आज शेनवार 8 तारीख जावन आसा. आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च, सिवरी वेस्ट, त्या सुवातेर 7:45 to 9 PM म्हणशेर आज आराधना आसतले. दयकन जण एकली त्या सुवातेर या आनी सोम्याची वर्ती सकत आमी अनुभव करी. ह्या ऑगस्टाचे होली लँड टूर कॅन्सल आसा, त्याच्या बदलाक ऑक्टोबरांत आमचे फिरगस अरेंज करतली. देव जण एकल्याक आशिर्वादांनी बेसवानी कृपेन बरोदी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे भयणीक आनी म्हज्या भयणीच्या भुरग्यांक फंगस जावन, आख्खे आंगाक फंगस जावन तांचें आंग सगळें रिंग वॉर्म्सान भरलेलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें आनी म्हजे भयणीन तें सदांच रिपीट केलें आनी आतां ती सारकी बरी जाली. हांव दुनिया देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I am calling from Mumbai. I am 37 years old. I thank and praise you, Jesus, for all the favors granted. I had to undergo a laparoscopy surgery due to severe pain in the stomach and painful periods. On the day of the surgery, doctors found out they would need more time to complete the surgery. They took 4.5 hours when the surgery needed only about 2 hours. Doctors seemed worried and my parents also got worried. My mother immediately asked for prayers from Brother Prakash. She started repeating the word of God. Operation was successful. As soon as I came back to consciousness, I panicked that the operation took so long and turned into a major surgery. Once again, my mother repeated the word of God and I was calm. The following day, the doctor asked me to start walking. As soon as I managed to stand up, my blood pressure dropped and my cardio was called. We recited the word of God and I was made well. On the 4th day of the operation, finally the doctor gave me discharge. But there was
some mistake in my insurance papers and a long query was asked for. The insurance would have got cancelled if the query was not resolved. We would not be able to manage to pay so much amount on such a short notice, so we prayed again. Finally, in the night, all our prayers were answered and I was blessed with the discharge. I came home finally. We thank Brother Prakash and team, and all thanks and praise to Almighty God for all the blessings and full support during my time of pain. Thank you, Lord Jesus, for allowing this pain to open the doors of your mercy on us. Amen. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका हांव मुंबयतान उलयतां. हांव 1.5 वर्सां जावन जायते पांय दुखीतान कश्ट जाली. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी आतां 8 दीस जावन जायते म्हाका बरेपण आसा. तशेंच जायते फावटी पेटिशनां धाडन रिपीट केल्या बरोबर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक जायते बरीपणां पावस जाल्यांत. म्हज्या व्हडल्या भुरग्याक कामांत जायते आशिर्वादां मेळ्ळ्यात. दुसरे भुरगे बरें शिकता. आमकां बड्याक घर जाय आसतना बऱ्यांतलें बरें घर फावोस जालें. आमकां सर्वांक देवान पिडेतान राखलां. ह्या सर्व उपकारांक म्हज्या काळजांतान देवाक हांव हार्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव आशिर्वादांनी बेसवांनी भरून दी म्हण मागतां. म्हजें नांव लिनेट. हांव मँगलोर जावन उलयतां. हांव एक टेस्टामनी दिवंक आशेतां. टेस्टामनी घडाय केल्याक हांव पाशिदांव पठयतां. जानेवारी 20 तारीखेक म्हजे धुवेचें काजार जाल्लें. मस्त आडकाळ आयल्या. 6 म्हयन्यांत हांव लोन अप्लाय करून आसल्या. आमकां लोन कांय मेळना म्हूण सांगलें. काजराक म्हूण लास्ट एक बँक 15 days डॉक्युमेंट दवरून लोन मेळना म्हूण त्या बँकाच्यांनी डॉक्युमेंट फाटीं दिले. आमी जेजू कडेन मागून आसली. जेजून म्हजे धुवेचें काजार तुवें चलोवन व्हरचें म्हूण सदां हांव देवा कडेन मागताली. देवातून तूं म्हाका वाट दाखय. काजराक 15 दिसां पयलें तित बँकाच्यांनी डॉक्युमेंट्स काणून 4 दिसां भितर लोन करून दिलें. आमी बऱ्या रितीन काजार चलोवन व्हेली. देवा कडेन हांव भरोसो दवरलें. देवान म्हाका सोडून गेलो ना. हर एका घडी आनी हर एका मेटांनी देवान म्हजें सांगाता रावला. म्हज्या दुयेच्या खातीर मागल्याक ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया.